उभे राहा तांकां भरघोस मतां निवडून दिल्या भायर तांकां घेवन यो जी काय तेंची सदिच्छा आसा म्हणून सदिच्छा पूर्ण कर येणाऱ्या अडचणी सगळे दूर करून यशस्वी पुरवला मुख्यमंत्र्यांनी त्यांनी तुझ्या भायर तांकां घेवन ये तुझ्या भायर तेंची सुभाळ कर सर्वाधिक कल्याण करा. गेल्या टर्माक हांव जिल्हा मेंबर म्हणून ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व केलां आनी यंदा बाबू आजगांवकर सरांनी म्हणजे हांवेंच म्हाज्या वैयक्तीक कारणा खातीर आनी एक नेवाच्या वारो फुडें येवनी म्हणून प्रदीप कांबळेचें नांव आमी सुचयलें सगळ्यांनी आनी सरान तें मान्य केलें. आनी आयज प्रदीप कांबळे ह्या इलेक्शनाक तोरसे जिल्हा मतदारसंघात दवरलेलो आसा. आमी जशें सर BJPचे हे आसा तशें आमी बी BJPचीच आसा आनी BJPच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी बरीचशी कामां फुडें येयली. प्रमोद सावंत, तानावडे, आपलो दामू नायक यांचे सगळ्यांचें सहकार्य आमकां लाभलेलें आनी आमी त्या माध्यमांतल्यान त्या पक्षाकूच हांव आहा आनी त्या पक्षांतल्यानूच हांवें बरीचशी कामां मार्गी लावली. काहींचें म्हणणें आसा कितें गटारां बांदप खुर्च्यो दिवप हें ZPचें काम न्हय तर आमी आरोग्या विशयी भुरग्यांक करियर गायडन्स अशे वेगवेगळे प्रोग्राम ह्या माध्यमांतल्यान हांव जे 5 वर्साच्या कालावधीन आसलें महिलां खातीर काही कोर्सीस म्हणजे जावो तो हें करून हांवें फुडें वचोन आमी अशींय कामां केल्लीं आसा. स्मशानभुमी म्हूण देवाचे धालो मांड म्हूण आमी ही गटारांत आमचे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटात की गटारान पयसो घालूं नाकात म्हणटा म्हणून आमी गटारां बिटारां ही हेंची कामां आमी अशीं करूंक ना तर आमी बरी बरी जी लोकांनी मागली लोकांचो फोकस आसलो हें काम करपाचें म्हणून त्या कामांक आमी प्राधान्य दिलो आनी ती कामां पूर्णत्वाक गेली. कित्याक आमी BJPची कार्यकर्तेच म्हणून केलां तेन्ना सरूय BJPन आसा हांवूय BJPन आसा आनी हो आयज कांबळी जो दवरलेलो आसा एका तेका भरघोस मतांनी म्हाज्या सगळ्या तोशे मतदारसंघान म्हाज्या फाटल्यान जशें हांवें कार्य केलां तशें तोय बी कार्य करतलो इतली म्हाका गॅरंटी आसा. आनी ना केलें जाल्यार आमी तेज्या फाटीशी रावन कशें करूंक जाय हें आमी तेका दाखोवन दितली आनी तेचे कडल्यान काम करून घेतली. फक्त वोटरांनी विश्वास दवरपाचो आनी तेका वोट करपाचो अशें हांव आमच्या वोटरां कडेन मागणें करतां.